मोती दोंगर आनी चांद्रा वाड्यावयल्या डेंग्यूच्यो केसी नियंत्रणात आयिल्ल्याचे भलायकी अधिकारी सांगतात. मार्च आनी एप्रील म्हयन्यान ह्या दोनूय वाठारांत डेंग्यूच्यो केशी खूब वाडिल्ल्यो, पूण उपरांत भलायकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केल्ल्या वावराक लागून ह्यो केशी खूब कमी जाल्ल्याचे मडगांवचो भलायकी अधिकारी सांगतात. सद्याक तरी परिस्थिती नियंत्रणात आसा. आमचे कडेन डेंग्यूचो सिच्युएशन गेल्या मार्च एप्रील म्हयन्यात केसीस चंद्रवाडा केसीस आमकां मेळिल्ल्यो. एक अरावंड 30 केस तांचे जाल्ले. आतां आमचे कडेन मागीर स्टार्टींग ऑफ मे आनी आतां आमचे कडेन केसीस ऑलमोस्ट कंट्रोला आसात. केसीस कांय ना, पूण initially, yes, in the end of March and April cases Chandrawado हो जो भाग आसा थंय केसीस वाडिल्ले आमचे कडेन. पूण सद्याक केसीचो जो आसा, डेंग्यूचो केसीचो कमी आसा. केसीस आमकां विकाक आतां एक दोन केसीस मेळटा, कन्फर्म एक दोन केसीस मेळटा, एकच केसीस मेळिल्ले आसा. पूण सिच्युएशन आतां डेंग्यूचो जो आसा कंट्रोल आसा. Public is supported both, even at Moti Dongor सुद्दां आमकां. पूण आतां मे म्हयन्यात, एंड ऑफ एप्रील मे म्हयन्यात केसीस मोती दोंगर सुद्दां ना आतां आमचे कडेन.